कुंडयकर नगर दादा वैद्य रोड हांगासर आशिल्या कांय दुकानांनी सतत 3 दीस जाले उदक भरता। 20 वर्सांच्यान चड जाली हांगा केन्नाच उदक भरनाशिल्ले, मात पयलेच पावट अशें जाला। आनी हें उदक रस्त्याक बार दिल्ल्या कारणान भरला अशी कागाळ दुकानाच्या मालकांनी केल्या। ह्या उदकाक सिवेजाचो वास मारता अशेंय दुकानदारांचे म्हणणे। रस्ते बांदतना दुकानांची हायट लक्षांत घेवंक जाय आशिल्ली, ती घेतली ना। आता हाजेर किदें तो उपाय प्रशासनानूच काडचो अशी दुकानदारांची मागणी। केन्ना उदक उरता हांगा 20 वर्सां जाली, केन्ना उदक उरता? एक टू फॉर्टी मागीर नवे येयले तेन्ना एकदां येयले, तेच्या अजून पर्यंत उदक हांगा ना। इतले बरे सारकी क्लीन आसता न्ही शोरूम, म्हाका दिसता हे वयर जाला रस्तो आनी शोरूम जाला सकयल आमचे। रस्त्याची पळय न्हू हायट पळय सर, गाडी आनी ती पळय कशी जाता सकयल म्हाका दिसता उदक ब्लॉक उरता दिसता म्हाका। ब्लॉक उरता आतां कितें खबर ना, पण हांगा थंय उदक पावलां पळय आमचे कंप्युटर कडेन, आमचे शोरूम केदें व्हडलें आमचे पळय आतां कितले दीस जाले आतां तुमी काडटा उदक हे? आतां केन्ना पयलो पावस येतो पळय आज 3 दीस जाले। 3 दीस जाले उदक हांवें उदक काडीत आसता, काल उतले बसलेले आज खूब कसलें शोरूम म्हटलें हांव 45 वर्सां पासून हांव ह्या शॉपान आसा कुंडयकर नगरान। केन्नाच आमी उदक एकही आमकां थेट सुद्दां उदक घेवंक ना। ह्या फाटी आमच्या दुकानान इतलो उदक भरला की सोसूंक जायना, इतलो उदक भरला वयरसून आजीन वसून सगळें उदक भितर आमचे टोटल दादा वयचे रोडचे चडशे दुकानां सगळ्यांक उदक आयलें। आतां तशें कशें आयलें तें हांव नको, पूण खूब त्रास जालेले आहा आनी मालांचोय खूब नुकसान जालेलो आहा। तर त्याच्यावर यांनी घेवं पडलं। म्हाका विचार ते उदक येता ते उदकाक कितें वास येता अशें कितें? उदकाक वास येतालो परत सिवेजीचो वास, हय तसो वास येतालो। सद्या आमी आसा कुंडयकर नगर दादा उदय रोडार। बरो मोठो पावस पडल्या कारणान 3 दीस जाले सोमारा हे हांगा एक शॉप आहा शुजाचे कपड्यांचे शॉप आहा, अशी जायती हांगा 2-3 शॉपां आसात। तितून सोमारच्यान हांगा उदक शॉपार भरलेलें आसा। तेंचें म्हणणें आसा कितें की हें उदक वयल्यान येता म्हणटा आनी भितरल्यान तेजे दर फुटोन ते कॉर्नरच्यान तें उदक भायर सरता, ते शॉपान उदक भरतालें आनी हें डेली 3 दीस जाले हें उदक काडीत आसता शॉपार। आनी पळोवंक गेले आमी तेंकां हें विचारलें की उदकाक तें म्हणटा कितें वास मारता, सिवेजीचो वास मारता आनी शॉपाची हायट सकयल उरल्या कारणान रोड वयर हायटेड जाल्ल्या कारणान हें उदक खंय तरी ब्लॉक जाता, ताका लागून कितें उदक येता का असो एक प्रश्न पडटा। फुडली अशी सायडी शॉपां तेंच्या शॉपांनी पासून अशें उदक येयलेलें आसा, पूण उदक हें कशें आनी खंयचें उदक येता हें कांयच कळना। मोठो पावस आमकां अशें दिसता की मोठो पावस पडल्या लागून जी उदक पोंच्यान या झर फुटोन शॉपान उदक येता आनी तातूंत सिंगीचें बी उदक मिक्स येता अशें शॉपवाल्याचें म्हणणें आसा। तर म्युनिसिपाल्टी तेचेर लक्ष दिवन बेगीच्या बेगीन जो निर्णय आहा त्या बेगीच्या बेगीन घेवन खंय तरी एक तोडगो काडपाची गरज आसा। तर अशीच आमी तुमकां न्यूज हाडीत रावतले, एक एक तुमकां अपडेटी रावतले, पळयत रावा तीन वर्स।